शुभ्रमा यूट्यूब चॅनल तुमचे हार्दिक स्वागत करता। आज सध्या पावला हांगा नेत्रावळी कुर्डी गांवांत। आज कुर्डी गांवांत आज सोमेश्वराची जात्रा आसा। तेन्ना एक 40-50 वर्स पयलीं हांगासर जे गांव आशिल्लो, हे गांव पळय येता हांगासर तुळस बी आसा। तेन्ना गांव आशिल्लो, तेन्ना गांव हांगा डॅम बांदतच गांवां सगळें शिफ्ट केलें दुसरे कडेन, आनी घरां बिरां आशिल्लीं ती उरलीं। तशें पळय हे एक पुलीस स्टेशन ओल्ड सांगता, ओल्ड पुलीस स्टेशन। आनी हेच्या मुखार पळय हेच्या मुखार आतां लोकां रावतालीं ती पळय घराचे तुळस आसा पळय, आनी आदी मुखार लायन आसा पळय, मुखार लायन आसा सारकें आतां सोमेश्वरा वता तेन्ना आतां मुखारली सीन आसा तें तुमकां दाखयता। तेन्ना हें फूल एरिया जे आसा तें हांगा उदक भरता। तें उदक कंप्लीट सुकलेलें आसा, कंप्लीट उदक सुकलेलें आसा। तेन्ना आतां ह्याच रस्त्या वयल्यान आतां मुखार वतलो पळय, मातशी गाडी थंय ब्लॉक आसा त्या मुखार वता। आनी मागीर आमी जात्रेक सोमेश्वराचें जे वर्सभर उदकां बुडोवन उरलें आसता ते पावस कमी आसल्यार, पावस मे म्हयन्याक पडना जाल्यार तेजी जात्रा जाता। म्हणटकीर ह्या म्हयन्याक चड पावस झडना, म्हणटकीर ती आतां जात्रेक आतां खूब गर्दी आसा। तेन्ना हांव बी आतां वयता आनी मुखारली सीन तुमकां दाखोवपाचो प्रयत्न करता। हे पळय सगळे आतां आमी सोमेश्वराक पावल्ले आसात देवळा कडेन। हे पळय सगळे सायडीचे आतां डॅमा सायडीची सगळी आतां जमीन जी आसा ती भरिल्ली उरता। ही पळय कंप्लीट भरली उरता जमीन जी आसा ती आतां पळय उदक सुकलां पावस नासून। आनीक ताका लागून पावस ना जाल्यार ह्या सोमेश्वराच्या एका पयलीं 40-50 वर्सां पयलींचें देवूळ हें सद्याक तरी तेन्ना हांगा डॅम बांदला। तेन्ना डॅम बांदले तेन्ना हांगा सगळें पुनर्वसन केलें जे लोकांचें। ह्या एरियेंतले लोक जे आसा ते वाडी त्या हातींतल्यान तांकां केले आनी दुसरो तांकां जागो दिलो, घर दिली। ताका लागून हें बुडटा आतां डॅमाचे आमचे गोंयचे सावथ गोवा उदका खातीर हें बुडटा, पुराय बुडटा। आनी हें आतां पावस कमी पडटकच म्हळ्यार मे म्हयन्याक पावस झडना जाल्यार ताजी जात्रा जाता। हांव सोमेश्वर देवळा कडेन वता। हें पळय हांगच्या झूम करून पळयता, पयस रावन दाखयता हें सोमेश्वर देवूळ। सद्या आतां मुखार हांव वता हांगासर कितले गाडी आसा पळय हांगासर। आनी हें पुराय हें आसा पळय उदक सगळें। तुमी जाणा शुभरमा यूट्यूब चॅनल गोंयची अस्मिताय सुंदरताय दाखोवपाचो म्हजे परीन प्रयत्न आसता सदांच। आनी आज आमी मुद्दम हांगासर पावल्या जात्रेक। तेन्ना पळय कितली गाडयो पळय हांगासर। तेन्ना आमी भेट घेवपा आतां मुखार वतात। तेन्ना थोडेशे मुखारले देवस्थानाची सीन आसा ते तुमकां दाखयता। हांव पावला सोमेश्वराच्या देवळा कडेन, एक द्वार केल्लें आसा हांगासर। हें पळय हें आमचें बरें पयलींचें सोमेश्वराचें देवूळ। आज आमकां एक पळया म्हणलें आज मुद्दम भेट घेवन पळय हांगच्यान तुमकां हे वतले देवळा कडचे सीन दाखयता। टोटल ह्या डॅमाच्या सायडीचें उदक ह्या कुर्डी गांवांत आनी हें सगळें आसता तें भरून आसता, देवळा कडेन येवपाक मेळना। हें पळय कंप्लीट हांगा जमीन आतां सुकलेली आसा। आनी हें देवूळ आतां हें पळय ताजे मुखारलें आतां सद्या हांव भितर वता। आनी पळय फुलकारां बी हांगा बसलेलीं आसात। तेन्ना पळय गर्दी आसा हांगासर भेट घेवपाक। पळय हें सोमेश्वराचें देवूळ हे कुर्डीच्या गांवांत एक पयलीं बऱ्या वर्सां पयलीं हें हांगासर वाडो आसतालो। तो वाडो तो शिफ्ट जालो डॅम बांदपा लागून। तेन्ना हे पळय मुद्दम लोक कितले आहा पळय। पावले आमी आतां भेटेक गर्दी सारकी पळय हांगच्यान तो लोक पळय हांगासर सारकी गर्दी आसा। भावीक सामके खूब आयिल्ले आसात। आतां हांव भितर पावत आयला आमी भेट घेवपाक। सोमेश्वराचें देवूळ हांगासर आतां भेट घेतात आमी सोमेश्वराचें पळय देवूळ। देवूळ भितर
सर या भेट घेता सोमेश्वरा हिंदी सेवा परिपूर्ण करून आयुष्याचे वर्धन करा.